आमच्या सुनियाचे ख्रिस्ताची कृप आणि शांती तुमचे सगळे असू. तुमचे सगळे असू. प्रीतीच्या बाबा बहिणांनो, या मिसा भेटे पपार्थान वाटा घेऊच्या पासून आमच्या पाठकांचा आम्ही प्रयास करूया. पाठकाची दूध करून म्हणूया हाव पाठकी स्वर्ग देता देवा आणि तुमका बाबा बहिणीनो म्हजो गुन्हांव उचारून सांगता मोरान चुकून तळार उचार वायदा धरून बरे सुरू हांवें जायती पाठकां केल्या. हो म्हजो प्राग, हो म्हजो प्राग, हो म्हजो गोरगो प्राग. ह्या पासून भाग्यवून सदाच्या आकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आणि भोगता आणि तुमका बाबा बहिणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस प्रार्थना लागली विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागतात. स्वर्ग द्वैदार देव आमची काकूत करू आणि आमची पाकां बसू आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमया काकूत कर, प्रार्थुया. आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. कोविड 19 पिडीत कसलो जाल्या भाव भयणी पासून मागया तांकां पेटोवणी फावो जावं आणि आमकां सगळ्यांक ह्या वायटांतल्यान निबारून सोंपलेल्या कातारिना फेर्नांदीस सोंपल्या म्हयनो भक्ता देवान तुमकां सर्गीचें सुख फावो करूं. सर पदवीदारा आणि सासणाच्या देवा तूं गणीत मोबाळायचो भाव जे लागी मागतल्या तांकां फाव जाल्ले परत चड आणि ताणें आशिल्ले परत चड तूं दिताय. तुजे काकृतींत सोरांची पात्रां दवस आनी जें आमी मागून फुडें सुरता तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या उदावरी तो बरो देव तुज्या आनी कवितांतल्याचे पणान जियेता आनी राजो चलयता सासनाच्या सासना. बागेवन पावून गालासियेकारान पळयलोले चिठी वेले वाच. बाबा भयणीनो, बाबा दवरला तेच मनशां आब्रामाची संसद म्हूण तुमी समजुचे. बाबाळका विदेशी देव विदेशान प्रमाणीकपण दितलो म्हूण आदीस पळयून पवित्र पुस्तकान आब्रामाक शुभ वर्तमानान अशी फुडेंच गोमयले. सगळ्या राष्ट्रांक तुजे उदेशी आशिर्वाद मेळटलो म्हणटच जी बाबार्थान चलतात तांकां बाबार्थी आब्रामा बरोबर आशिर्वाद मेळटा. समृद्धीच्या कायद्याचेर विश्वास दिवतात तितली शिराक पडलली कित्याक अशें बरयलोलें आसा. जो कोण समृद्धीच्या पुस्तकांत बरयला त्यो सगळ्यो आदऱ्या सदांच पाळिना ताचेर शिराक पडून कोणूच समृद्धी उदेशी देवा मुखार प्रमाणीक जायना म्हूण सांगचें लागना. कित्याक प्रमाणीक मनीस बाबडता वरवीं जिवीत जोडटलो आनी समृद्ध बाबडताचेर धरलोली ना कारण अशें सांगलेलें आसा ह्यो आदल्या पाळटा तो मनीस ताचे उदेशी जिवीत जोडटलो. आपूणच आमचे खातीर शिरापलो जावन क्रिस्तान आमकां समृद्धीच्या शिरापांतली सवयली. तर अशें बरयलेलें आसा लांकडां उमकळटा तो मनीस शिराप पडलो. क्रिस्ताचेसू उदेशी आब्रामाचो आशिर्वाद विदेशान पावचे खातीर आनी वासायल्लो रत्न बाबडता विदेशी आमकां मेळचे खातीर अशें कळ्ळें. देवाचें उतोरे, देवाचे गोड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला मोगान तशा उलया सहभाग हे परीत दिया. सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनान दवरता. म्हणया सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनान दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात
आणि लोकांची जमात भरता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेश्वराक तेलवासतना सर्वेश्वराची कर्तृत्वा बचणी व्हरती ताचेर संतोषता ताणी ती ध्यानशी सभा सर्वेश्वर आपलो कराड सदांच मनान दवरता मय मेळून देवान केला ते सगळे लोकलोकेक परसळीत ताच्या प्रमाणीकपण बाळटा तत्ता सदांकाळ आपल्या विस्मिताचो तो आमकां उगडास दवरता सर्वेश्वर माई मोगाचो अनेक आकृतीन बनलेलो सभा सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनान दवरता आपली भक्ती करतल्यान तो जेवून खावून दिता आपलो करार सदांच मनान दवरता राष्ट्राचे दायज आपले पोरशेक हातान घालून आपल्या कर्तृत्वाचे तिका बळ दाखयता सभा सर्वेश्वर आपलो करार सदांच मनान दवरता शुभ वर्तमानान आमच्या काळजा मनाची तयारी करूया सोमी म्हणतात आता या संसाराचो अधिकारी बाहेर पडतलो आणि जेव्हा म्हाका जमनी वेळो मनीस वाटीत तेन्ना हांव सगळ्या मनशाक म्हजेशी उडून हाडटलो त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हणे बेलजेबूल देवजाराच्या वरदाना उदेशी हो देवजार हाडटा हेर कोण पळोवन जेजूची परिक्षा करून स्वर्गावेली कोणा ताचे कडे मागताले तांची चिंतना ओळखून ताणें अशें तांकां म्हळे दर एक राज दोशी जावन आपणाचे झूज करीत जाल्यार ते पाड जातले आनी घरार घर मोडून पडटले म्हणटूच सैतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें करतले तर बेलजेबुलाचे पदवेन हांव देंवचार काडटा अशें तुमी म्हणटात हांव बेलजेबुलाचे पदवेन देंवचार काडटा जाल्यार तुमचे शिश कोणाचे पदवेन काडटात तर म्हणटूच तेच तुमची लीक करतले पूण हांव देवाचे पदवेन देंवचार काडटा जाल्यार देवाचे राज तुमचे ताय खरेंच पावलेशें जालें जो कोण एक बोलीश मनीस हातयारां घेवन आपले रावणे राखीत जाल्यार ताचे पळय आसा तितल्यांकूय कांय भिरांत ना पूण ताचेकूय बोलीश दुसरो एकलो येवन ताका आरयत तेन्ना ज्या हातयारांचेर तो पातयेतालो ती सगळी काण घेवन तो ताचो माल बांदतलो म्हज्या बागाना तो म्हजे आड आसा आनी म्हजे बरोबर उंचायना तो शिपडायता मेळो मो मनशा मेळो भायर सरतोच तो सुक्या सोड्यार विसो सदींच भोंवता आनी आपणाक विसो मेळना जावन तो म्हणटा हांव भायर सरलेलो त्या म्हज्या घरा हांव परत वतलो आनी तूं हे जाल्यार ते जाणलोले आनी नेटयलोले ताका मेळटले तेन्ना तो वचून आपणा हो नस्तें अदीक सात आत्मे आपणा संगाती घेवन येता आनी भितर विघून थंय तो आपलें तिकाण करता आनी त्या मनशाची मागिल्ली दोशा आदले परस पास जाता जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे प्रितीच्या बाबा पयल्यान आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां
म्हज्या बागाना तो म्हजे आड आसा आनी म्हजे बरोबर उजायना तो शिपडायता. आयज आमी निहाळ करुया. जायते फावटी भोगा भयणा न्हू सांगातात कोण कोण आसल्यार आमी म्हणटा हाचे बरोबर भोवन हो कसो जातलो, ताचे बरोबर भोवन हो कसो जातलो. आनी जायते फावटी आमच्या दोळे मुखार दिसताय जो कोण सोऱ्याकारा बरोबर भोंवता तो बेबदो जातलो अशें म्हणटात. आनी वेगवेगळ्यो वस्तू आमी पळयता आमच्याच भुरग्यांक तोंडाक्यांक वेगवेगळे वायट शब्दात ते भोंवतात. कित्याक वेगवेगळे वस्तू तांचो सांगात बडये दुसरो आसता. आनी आयचे वाचपांत जेजू म्हणटा म्हज्या बागानांत तो म्हजे आड आसा. आयज तोच प्रश्न जेजू आमकां करता. आयज आमी कोणाच्या बागा आसूं काय, कोणें सांगात आमी पुजायता काय. बाबा भयणां आमच्या जिविताचेर आमी लक्ष मारून पळोवंक जाय. आमी कोणाच्या बागा आसा, जेजूच्या बागाक आसा काय वा आनी दुसऱ्या बागाक आमी रावप. हांव जेजूचो मनीस कसो दाखयता काय. बाबा भयणां आमकां जेजूचो सांगात गरजेचो. दर एका वेळार दर एका गोरचे आकांताक दर एका वावराक जरी तर हांव जेजू सांगात आसा म्हजो वावर सुफळ जातलो, जरी तर जेजू सांगात आसा म्हजो वाव निर्मळ जातलो, जरी तर जेजू सांगात आसा म्हजो वाव स्वताचो जातलो. आनी जेजू सांगताना जाल्यार जायत्यो वस्तू म्हज्या जिवितांत येतल्यो ज्यो म्हाका भुलयतल्यो, जायत्यो वायट वस्तू करूंक. आनी हेच पासून जेजू आमकां प्रश्न करता म्हज्या बागाना तो म्हज्या सांगाताना. आयज हांव कोणाच्या सांगात आसा, आमच्या जिविताचेर भितर वचून लक्ष घालून पळोवया कोणाच्या सांगात हांवें घेतल्या. गोडे वेगवेगळे वस्तूचो सांगात हांवें घेतला, गोडे वायट संगत हांवें घेतल्या, गोडे वायट इश्टाचो सांगात हांवें घेतला. आनी एके भाशेन जेजूच्या तत्वमुल्यान जो हांवें रावूंक जाय आसलो ताच्या सांगात हांवें घेवंक जाय आसलो ताचे कडलो पयस हांव गेला. आयच्या दिसा हेंच लक्ष घालुया आनी जेजूच्या सांगातांत रावून आमच्या जिविताची बदलणी करुया. जेजू तर म्हज्या सांगाता आसा, म्हज्या जिवितांत तो बदलणी हाडूंक वावुरता. आख्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत तो नवसंगी हाडूंक वावुरता. केदें व्हडलें नश्ट्यो जेजू तुज्या सांगाता आसा, जेजू हे सगळ्या नश्ट्याक तो म्हाका निवारता. तर ताचेच कृपेन आमच्या जिवितांत नवसंगी हाडूंक आनी ताच्याच सांगाता आमी स्वताचे नितीचे मनीस जावन ह्या मिसा भेटेन आमकां त्या जेजूचो आदार करपाक मागून घेवया. Sobor pita Amchi mona sobor koya Apni kota tayar korta Arsa amchi tayar koya Yadni kaka rusve jita Apni amchi zimbe आसतना तिचे वरवीं आमकांच दोदी मदीक पवित्र कर.
Ja mi magdav tu žepu da Čezu će i nami. Servis por tu će sovjasu. Pamči kad za ubavija. Servis por ad amča deva bin vasuja. Servis por ad mitr papa. Sor podvedara ani sasnača deva. Sor kaliani sor kai. Jesu Krista amča sumia gubi. Ami tu ka bin vasu kako. O kaidon ni pico ani amča fajdezo. Moga ani kače moron su borumta. Živia babarta, tače budoče on bon purgurta. Tir borboša, tače am ne nebo vijenia pokrepta. Dekunata, dioduta ani bakta sanati, nerontori ami tuže skuti zarkav. Povitre, povitre, povitre. Dor barato sur vizkot. Sur ani son sar, on len fuče ami bova. Us surgit ka cvizre. Sarvesh prachri nami yata kakai suri. Usurgit ka suri suri. Baba, kroz povitri. Tut sovya povitri kodachi suri. Tuja povitra atmi antaru. Ti deli povitri kormur ami makta. Zauki amka amcha sovya Jesu Kristaji. Kur ani robot. Aplis kuše koš moron sasun vejjavi. Tani undo getlo. Tuka bin vasu pa modlo. To aplia šeslan dilo ani mure. Ho, tumi somes kia ani kayat. I moči dur, tum če paso sohod moči. Tis kuri je on za to stani kal skipi. Tu kado vyan din vasu. Ti aplia shusam dili ani mule. Tumi somes pia ani hatli pi iya. I moja rakta chi kal. Novia ani sasni korara chi e robot. Patta chi bokso e belja. Tum che paso. Ani somes muncha paso e infarotene. E moja ugrasa cora. Babarta sagut ami purgatria. Tuja kursa ani punoja pona ovi. Tuenam ka surilu suya. Sonsaraja surundara amji surundu. Baba, Jesu cha mornazo ani kuno chulan ponazo, ami bhokti puni ugrasukta, ani ho jivita chundo, ani hi surmuni chi kaal stuka surmurtita. Tujje mukariyuk, ani tujje sevakuruk, amka pavakelai dekun, ami tuka nirvasta. Ani Jesu chi kur ani robo shuntale ama sumesta, povitra atmya murvi ettai kormu ami nomrutai mahta. Sarveshvara akhi pichi stala lei tuchi povis suvecho grasko. Ani Francis amcha abati on papa. Philip neri amcha kodi vapa. Ani sogle yatni ki vurka abra tika tumaga vada. पुनर्जीवनपणाचे गर्व सदुरून पहिल्या ते आमच्या महाबहिणीची मदत करू. त्यांना आणि प्रतिष्ठा करून मेल्या समस्त तुझ्या परिचलित मुखामोर पडून प्रभू करू. आम्हा समस्तांचे कोविड 19 एपिडेमिक कष्टांची ही दया करून आम्ही मागतो. अकबर मारिये देवाचे महेशाती भगवान जोसेफ चौपती भगवान धरम दुताने स्वरूप खाडे मानवल्यामध्ये सगळे बघता म्हणून भगवान कागदास भगवान फ्रान्सिस सावियन भगवान जोसेफाचा सांगता शासनाच्या सुखान आमकां वाचून ताच्या सांगता तुजे महिमा गावो आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या गाव. त्याल चेजू वरवी त्याल चेजू सांगता
त्या चे सुताय कोविताज्ञाच्या एक कोणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोनानी गोयबो तुका सासनाच्या सासना आमच्या बाबा हे बागायतना आम्ही जेजूच्या सणाता आमचे जिवीत बदलून आमच्या जिवितांत न्हसळ न्याडून या मागण्याचे स्फोट आमकां दरेकल्याक मागया. आमच्या बाबा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो विस्कटो गिरायज कांयच आमकांनी आनी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची बांदकाम घोस आनी आमकां ताल्लें पळोवंक नाका वायटांनी आमकां निघा सुरेसपळा सर वायटांतली आमकां निघा दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी सुर्गीच्या सुदा आनी आमच्या सुगुंदराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांत आमी वर्वशात रेखता. तर आमकां अशें उदार काकुनी सर पाकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सुर्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर पुता फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पाकाचें न्हय पूण जे भोवी सुरेच्या बाबांताचे दिश्टा आनी तुजे खुशी बोरमोडी तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटाक सांगा जो जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना. सुमेची शांती सदाकाल तुमचे सोय आसूं एकामेकाक सुम्याची शांती आमी वाटूया. देवाचे श्री संसाराचे भक्तांतले आमच्या दोन एकल्याच्या जिवितांत येवन मेलेपण पयस जावन तो आशेता. ताचो सांगात घेवन आमच्या जिवितांतले मेलेपण पयस जावन आमी फुडें सरया. ह्या सोम्याच्या जेवणांत आमकां पोळे आसा ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण जे एका चुकान म्हाका भलायकी मेळटली. बोचो जेजू गो पवित्र संस्कारा तूं सदां हाचेर आसाय म्हूण हांव सोप मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवन हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें गो अबोळीक मास रगत म्हज्यान जेवन जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोरसुरो केदीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. आपणाचेर बरवसो करतल्या आनी आपणा आतुरायेन सोदतल्या सर्वेस पर कितलो बरो. प्रार्थया. स्वर्ग पेदार देवा आमच्या मोगाळ बाबा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादुस्काय आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत लोट आनी फळादीत जावं. आमचें जेवण काण कशें जिवन जेजू घेवन जेजू सारखी आमी जावं पावं असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. सर्वेस पर तुमचे सोय आसूं.
शुल्क विद्यार्थी बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचे आपला आशीर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताची शांती आणि मगान तुमकां धाडटा. चोर पदवेदारा आणि काकणी सरा देवा तुझी आत्मीय रोजयेचो तू प्रेमीत मोग करताय. संसार भर कोरोना व्हायरस पिडे काल कष्ट केल्यापासून तुका आम्ही प्रार्थना उभारता ती कोरमाळेन आयकून घे. ही आमची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतरा काल येवन हे पिडेक लागून धगधगतल्यान बेगिनूच इलाज आणि त्यांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आम्ही तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानान हे गुणाधिक वासी बेगिनूच सोदून काढून आदार दिवन जे लागी आम्ही मागता. आमच्या सरकाराक आणि भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे सांगवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं प्रीतीच्या बाबीन या वेळार जेजूस संघात आमचे बरोबर आसा. जेजू स्वयंपाळ आमच्या संघात आसा. पूण ह्या गिरीत वेळार उड्डारपाक तो आपलो गिरीत संघात आमकां भेटयता. आमकां दूर एकल्याक तो आपणाच्याच ओटयेंत आपणाच्या सगाता दवरता. तर बाबा भयणानो ह्या वेळार ह्या जेजूच्या सगातान आमी जिवया. जेजूचो सगात आमचे बरोबर आसा म्हणटकच ताचे लागी आमच्या जिविताचे दर एक गूट उक्ते करुया. ताच्या सगाता आमी थोड्योश्यो घडयो सारया आणि ताच्याच आशीर्वादा आम्ही राहूया.
onde la sorella Gesù e avrà a mi manpago nomoscar guria ani e a scritatla tace a mi stati guria deva ceputa vandantuca maricia pulchia a ceabava deva ceputa vandantuca maricia pulchia a ceabava tu siamo colcu utordita calzata un tuso patla corta tu somo colcun utordita calzata un tuso patla corta Gesù, moga già ista. Am casai, tu già ista con ti zo sahat. Tu già ista con ti drao, am casai, am già civita nove pol. Tu già ista con ti, am casai, am già civit sarke zagara sole. Gesù, moga la, मुझे इष्टागत घोड़े वैले वैर जाने तुझे बरबर हमें दुसर हेर इष्टागत घे तुझा मोगा सुशिन्न पैस वरता जायते वस्तु मुझे जिवित जे तुझे इष्टागति का पाठ के वाइट इष्टागति सगत हमें घेजू मुझे इष्ट तुझे इष्टागतीचो म्हाका सांगात जाय आणि आज पासून म्हाका गिरीत कृपा दे तुझे इष्टागती सदाकाळ रावंक जेजू मंगळा तुझ्या मोगाचो सांगात आमकां जाय तुझ्या मोगान रावं तुझ्याच मोगान एकवटून तुझ्याच मोगान सदाकाळ असो मोगाचे दूत जाव मोगाचो आदार दे तुझ्याच मोगाचो सांगात वेगवेगळ्या भावा भयणीक होच मोग हांव दितलो जाव जायते पावटी राग येता जायते पावटी कुट नाटकाय भितर सोदता जायते पावटी आपले पोण येता आणि खरो मोग दिवंक मजान जायना असल्याच वेळार जेजू तुझ्या मोगाचो सांगात सदाकाळ आसूं तुझ्याच मोगान हांव आपले पोणाची रागाची कुण नाटकांची दुर्गा तोडून मोगाचे घर मोगाचे इश्टागत मोगाचो सांगात मोगाचो संसार मोगाची समुदाय बांदून म्हाका सुवादार दी प्रितीच्या म्हाका भयणां ह्या वेळार आमच्या जिविताचे लक्ष घालुया आनी कसले कसले सांगात हांव घेवन आसा आनी हे सांगात म्हाका खंय पावयतात जेजूच्या मोगान वो वायटाच्या मोगान जेजू हांवें सांगातात घेतला वो वाईटाक हमें सांगात केला
Gesù ci amore, abbi un papà. O vai te c'è sagata, ragazzo, crudazzo, non è sausala. Gesù ci ha sagata, abbi sre a cuore curo papà. O vai te c'è sagata, how white kulit kela. Corazza, mozzo sagat. कोणा बरोबर बोलता कोणा बरोबर असा वाईटा बरोबर रावल्यार वाईट जायना पण जायते पावटी म्हज्या जिवितांतली शक्ती आसूंक जाय की वाईटाची चुचूंक आनी आज पासून वाईटा बरोबर आसता तेन्ना हांव वाईटाचेर चुचता काय हांव वाईटाक नवसरूंक वावुरता काय दोन एकल्याच्या भितर बऱ्यापणाची ही आसा पूण जायते पावटी आमी वेगवेगळो सांगात घेवन हे बरेपण वगडायता जेजूचो मोख जेजूची दिशा आमी विसरता आनी आज पासत आपका दोन एकल्याक उलोवप जेजूच्या मोगान रावंक जेजूच्या एकवटान आसूंक आनी ताची बरेपणाची बिया शिपडावंक या वेळार आम्ही या जेजूच्या समाधान आमची मागणी ताच्या मुखार दवरुया आनी पवार्थान आमकां सगळ्या वायटांतले निवार म्हूण मागूया आमच्या बापाय मागणें म्हणटाना आमी म्हणटा आनी आमकां ताळणेंतले निवार ह्या वायटांतले ताळणेंतले खोटेपणांतले वाईट अपमेच्या सोबक्यातली आमकां तुजेजून निवार हेच मागणे जेजू लागी खतखत्यान करुया आमच्या मनांत सगळीं चिंतना आवडी सगळे जेजू मुखार दवरून जेजूक आमी ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया आनी ह्या गायनांतल्यानूच आमी सोन्याच्या आशीर्वादांत तयार जावया देवाच्या पुता वंदन तुका मारीच्या भुरग्या आमच्या बाबा देवाच्या पुता वंदन तुका मारीच्या भुरग्या आमच्या तुझो मोगोल कोण उतर दिता काल जाणता तुझो पाटलाव करता तुझो मोगोल कोण उतर दिता काल जाणता तुझो पाटलाव करता काल जाणता तुझो जेजू आमकां तुजोच मोगोळ कोण तुजोच पाटलाव करून कुरपा कटाय दी